नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलान तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, आम्ही आता एक फुडलें पावल ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान मारपाचें थारायलां, आनी तें म्हणल्यार एडिटोरियल. एक जेन्ना विशय ज्वलंत आसता, इम्पॉर्टंट आसता, तेन्ना एज एन एडिटर आमी थारायलां की आमचें एक मत जें तुमच्या मताच्या आधाराचेर तयार जातलें आनी तें ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान परत तुमच्या मेरेन पावतलें, हो आमचो यत्न. हें आमचें पयलें एडिटोरियल. तें तुमकां सांगपाचो आमी जे यत्न करतले ते विशय अशेच ज्वलंत विशय आसतले. तातूंत आजचो जो विशय आसा तो आमी घेतला टायगर रिजर्वाचेर. टायगर रिजर्व म्हळ्यार कितें? टायगर रिजर्व म्हळ्यार व्याघ्र क्षेत्र, म्हणजे ज्या जाग्यार वाघ रावतले की वाघ रावपाचे जे अधिवास आसा तें टायगर रिजर्व. सध्या टायगर रिजर्वा वयल्यान गोंयांत खुबशे एक वाद चल्ल्या. सरकाराक टायगर रिजर्व नाका, पूण पर्यावरण प्रेमी, वन्यजीव रक्षक, वन्य प्रेमी हांकां टायगर रिजर्व जाय. ते जाय अशा खातीर एक तर वाघांचें प्रोटेक्शन मेळटलेंच, वन्यजिवांक प्रोटेक्शन मेळटलेंच, पूण त्याच बरोबर तांचें म्हणणें अशें की टायगर रिजर्व जालें जाल्यार आमची म्हादय जी न्हंय जी सध्या संकटान आसा तिकाय प्रोटेक्शन मेळटलें. हे टायगर रिजर्वाची केस जेन्ना आमी सुप्रीम कोर्टांत मांडटले की आमचे कडेन टायगर रिजर्व आसा, ताका लागून कर्नाटक सरकार हे मदीं न्हंय आडोवपाक शकना आनी आमकां ती न्हंय कशीच आडोवपाक परवडचें ना. सुप्रीम कोर्टाक आपलें मत हें ताजेर एक बरे तरेन हें करचें पडटलें, व्यक्त करचें पडटलें, दिवचें पडटलें. टायगर रिजर्व ही काळाची गरज आसा गोंया खातीर. राजकारण्यांक नाका आसत, राजकारण्याचे हेतू, राजकारण्याचे स्वार्थ हे वेगळे आसा. स्थानीक मनशांक ताचो त्रास जावपाक जायना ही गजाल सरकारानच पळोवपाची गरज आसा. सरकारान ते पळोवपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयान म्हणजे सुप्रीम कोर्टानय सरकाराचेर आतां एक आदेशाद्वारे दबाव हाडपाची सुद्दां गरज आसा. गोंयांक टायगर रिजर्व जाय काय नाका हो विशय सध्या ऐरणीचेर आयला, म्हणजे तो मेन हाचेर आयला. गोंयांक टायगर रिजर्व जाय अशें म्हणपी लोक मोठ्या संख्येन आसा आनी टायगर रिजर्व नाका अशें म्हणपी कांय स्थानीक लोकूय आसा. टायगर रिजर्व कित्याक जाय ताची कारणां खूब. जे पर्यावरण प्रेमी आसा, जे वन्यजीव प्रेमी आसा, जे रानाचेर, जे न्हंयाचेर जे मोग करपी, प्रेम करपी जे आसा ते तांकां टायगर रिजर्व जाय. पण कांय लोक अशे आसा तांकां भंय आसा मनांतल्यान की टायगर रिजर्व जर जालें जाल्यार आमचें कितें जातलें. आमचे गांव जर टायगर रिजर्वांत गेले जाल्यार आमच्या मुवमेंटाचेर एक मोठे बंधनां येतलीं, रिस्ट्रिक्शनां येतलीं आनी आमकां ताचो त्रास जातलो. आतां ह्या सगळ्या गजालींचो जर वयर सकल सगळो विचार केलो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी ह्यो म्हाका दिसता की आमी उलोवपाची आनी सांगपाची गरज आसा. टायगर रिजर्व जाय अशे खूब लोक जी मागणी करता ताची कारणां खूब बरी कारणां आसा. त्या फाटलो हेतू सुद्दां बरो आसा. गोंयांत जेन्ना एके वटेन पर्यावरणाची नासधूस जाता, पर्यावरण काबार करपाचे सिस्टमॅटीक जे जाग्यार यत्न चालू आसा, थंय त्या यत्नाक त्या सगळ्या तांच्या एटेम्प्टांक जर खंय तरी कोण बंधन घालपाक शकता जाल्यार ते पर्यावरणाचे कायदे. टायगर रिजर्व अशा खातीर की टायगर रिजर्व जर जालें जाल्यार एक म्हणजे ते वन्यजीव जे आसा, जे वायल्ड लायफ आसा आमचें, ताका एक प्रोटेक्शन मेळटलें. जे वाघ आसा गोंयांत, कांय लोक छाती ठोकपणान सांगता की गोंयांत वाघ ना, म्हणजे पट्टेरी वाघ ना, टायगर, बेंगॉल टायगर ना, पूण हो दावो सारको ना. गोंयांत पयलीं सावन म्हणजे आमी सगळे हे खेड्यांत रावपी, खेड्यांतल्यान ल्हानाचे मोठे जाल्या आनी सह्याद्रीच्या एका पट्ट्यात सकयल आमी सगळे जंगल पळयलां, वन्यजीव पळयल्या, वायल्ड लायफ पळयलां. सो अशा वेळार वाघाचें अस्तित्व हें आमच्या भुरगेपणांतल्यान गोंयच्या रानांनी आसा. गोंयांत जे वाघ आसा ते कर्नाटकाच्या जंगलांतल्यान सकयल देंवल्या आनी ते मागीर परत आशिल्ले तशे कर्नाटकांत वता असो दावो करपी खूब लोक आसा. पूण हो दावो सारको ना. म्हाका दिसता की टायगर रिजर्वाचे जे विरोध करपी लोक आसा त्या फाटल्यान एक सिस्टमॅटीक लॉबी आसा. हांव स्थानिकाचो विशय उलयना, स्थानिकांक त्या बद्दल हांव दोश दिना.
स्थानिकाच्या मनात भंय आसा, पण जे लोक विरोध करपी जे राजकारणी आसा, जांचे जमनी आसा, ते लोक विरोध करपाची कारणां वेगळी आसा. हो जो म्हादयचो पट्टो म्हणजे म्हादय अभयारण्याचो जो पट्टो आसा थंयच टायगर रिझर्व जातले. ते जर जालें जाल्यार खूब कडेन ह्यो खणी चलच्यो ना. कांय कडेन थंय जे तांकां जी घरां म्हणजे ज्यो वस्ती तांकां उब्यो करपाच्यो आसा त्यो थंय जावच्यो ना. जमनी विकपाच्यो आसा त्यो विकल्यो तरी त्यो जमनी कोण घेवचे ना, कारण थंय डेव्हलपमेंट झोन आसतलो म्हणून तांकां त्यो टायगर रिझर्व नाका. स्थानिकाचो विरोध जर लक्षांत घेतलो जाल्यार एक गजाल स्पश्ट आसा. खोतीगांव अभयारण्य जेन्ना जालें तेन्ना खोतीगांवच्या लोकांक एक मनांत भंय आशिल्लो होच आशिल्लो की जर एकदां अभयारण्य जालें जाल्यार आमच्या गांवचें कितें, आमकां आमचे रिस्ट्रिक्शनां येतलीं काय कितें, आमचेर बंधनां येतलीं काय कितें, आमकां भायर सरपाक मेळचें ना काय कितें, आमकां भितर वचपाक मेळचें ना काय कितें, अशे खुबशे दुबाव मनांत आशिल्ले. पण एक गजाल तातूंतल्यान आतां इतल्या वर्सां स्पश्ट जाली, तशें कांय जाल्लें ना. जे खोतीगांव प्रत्यक्ष गांवांत रावता आनी भितर जे बाकीचे कांय गांव आसा थंयचे जर लोकांक विचारलें आसत जाल्यार तेवूय सांगतले की तांच्या मुवमेंटाचेर किंवा तांच्या आयुश्याचेर खोतीगांवच्या अभयारण्याचो तसो कांय गंभीर परिणाम कांय जावना. वयल्यान त्या क्षेत्रांत त्या एरियेंत जमनीक जे प्रोटेक्शन मेळ्ळें तें खोतीगांव अभयारण्या खातीरच मेळ्ळें. आज जर थंय कोणाची जमीन कोणाक जर एक आदिवासीक फटोवपाचो कोणी ठरयलो, थंय जर आपलो थंय बिझनेस स्टार्ट करपाचो ठरयलो जाल्यार त्यो जमनी घेवपाक मेळना, कारण त्यो अभयारण्यांत आसा. फाल्यां थंय कसलो एक बिझनेस वाडोवपाक मेळचो ना आनी आपले जशें मनमानी पद्दतीन ज्या पद्दतीन कन्स्ट्रक्शन करपाचें आसता ती करपाक मेळचें ना. हें तें प्रोटेक्शन. टायगर रिझर्व जालें जाल्यार म्हादय अभयारण्य क्षेत्रांत रावपी लोकांच्या दैनंदीन आयुश्याचेर तसो मोठो फरक पडचो ना, परिणाम जावचो ना. वन खात्यान त्या संबंदी काही म्हाका दिसता की लोकांच्यो भेटीगाठी घेवन तांचे कडेन चर्चा करून कांय गोश्टी स्पश्ट करपाक जाय की बाबा फाल्यां टायगर रिझर्व जालें जाल्यार तुमच्या आयुश्याचेर तसो कांय गैरपरिणाम कांय जावचो ना आनी कांय गजाली क्लियर करपाची म्हाका दिसता गरज आसा. आतां सद्या म्हादय अभयारण्य ऑलरेडी कांय वर्सां पयलीं डिक्लेअर जाला. ह्या गजालीक ना म्हणल्यार 20 वर्सां मायज जाली. नेत्रावळी अभयारण्य आसा, मोलेंचें महावीर अभयारण्य आसा, मागीर राष्ट्रीय अभयारण्य आसा, बोंडलाचें आमचें बोंडला अभयारण्य आसा. ही अशी जर सगळो विचार आमी जर केलो जायत जाल्यार त्या भागांक ह्या अभयारण्याक लागून ह्या रिझर्व फॉरेस्टाक लागून जमनीक जाग्यांक प्रोटेक्शन मेळ्ळां. थंय कितेंच करपाक मेळना. बोंडला सारक्या जाग्यार इतलो फ्रेजायल म्हणजे जाका आमी सामको अतिशय स्वच्छ असो जो एनवायरमेंट म्हणटा तो जर टिकून आसा तो जाल्यार तो बोंडलाच्या अभयारण्याक लागून. सकयल गांजे आनी गुळेली ह्या परिसरांत खडी काडून थंय स्पोट करपाचे आजूय प्रकार सुरू आसा. ताका लागून खुबश्या वेळार थंयचे जे त्या अधिवासांत जे रावपी प्राणी आसा तांकां त्रास जाता. पूण हाजेर सरकाराचें कांय लक्ष ना. सरकार त्या ज्यो क्वॉरी आसा, क्रशर चलता, क्वॉरी आसा ताचेर जाय तशी कारवाई करना. थंय खरें म्हळ्यार ती कारवाई जावपाक जाय, थंय लक्ष सरकाराचें आसपाक जाय. फाल्यां जर टायगर रिझर्व जालें जाल्यार वाघांचें प्रोटेक्शन जातलेंच, मनशाचें प्रोटेक्शन जातलें. मनशाक प्रोटेक्शन तांच्यो ज्यो जागा, तांच्यो ज्यो जमनी, तांची जी घरां, तांचे जे गांव हे आसा तशे उरतले. भविश्या खातीर ते येवपी पिढ्यांक सुद्दां तांकां एक वेगळे तरेचें संरक्षण मेळटलें. राजकारण्यांक केन्नाच सामान्य मनशाचें हित नाका आसता. जर जाय जाल्यार सुद्दां तांकां स्वताचें हित पिड्ड्यार करून दुसऱ्याचें बरें करपाचें नाका आसता आनी अशा वेळार तो सगळो विरोध जाता. जेन्ना 2011 जयराम रमेश जे केंद्रीय पर्यावरण आनी वन खात्याचे राज्यमंत्री आशिल्ले ताणें गोंय सरकाराक एक पत्र बरयल्लें. तेन्ना दिगंबर कामत जे आतां निकतेच मंत्री जाल्या तेन्ना ते राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तांकां सांगलें की टायगर रिझर्व करपाच्या दृश्टीन तुमी कार्यवाही सुरू करा. आनी उपरांत तेन्ना फिलीप नेरी रॉड्रिगीज त्या टायमार वनमंत्री आशिल्ले. तांणी कांय वेळा तांची रिएक्शनां खूब तशीं हार्श आशिल्लीं. तांकां टायगर रिझर्व नाका आशिल्लें. गोवा सरकाराक टायगर रिझर्व कित्याक नाका हो विशय जर आमी
प्रॅक्टिकली म्हणजे सायंटिफिकांनी आमी जर विचार करपाक गेले जाल्यार तांचे कडेन तशें ठोस कारण सापडना. म्हणून जेन्ना ही केस तांणी चॅलेंज केले त्या आदेशाक तेन्ना हायकोर्टांनी सांगलें की 90 दिसां भितर तुमी ते डिक्लेअर करा म्हणून टायगर रिझर्व. ताका सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केली आनी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना ते सुनावणीक आयलें तेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलें की त्या हातून म्हणजे स्टे दिली ताका आनी सांगलें जो मेरेन फुडली कारवाय जायना, फुडली सुनावणी जायना म्हणजे 6 आठवड्यांनी, तो मेरेन कसल्याच तरेचो विकास आनी कसल्याच तरेचें एक बांदकाम आनी कितेंच थंय जावंक जायना म्हणून. सो सुप्रीम कोर्टान आपली जी भुमिका आसा ती स्पश्ट केल्या. आतां CEC म्हणजे सेंट्रल एनवायरमेंट कमिटी आनी एम्पावरमेंट कमिटी ह्यो सगळे आतां लोकांची मतां विचारान घेवन जे स्टेक होल्डर्स आसा तांची मतां विचारान घेवन आपलो एक अहवाल तयार करतले आनी आपलो अहवाल हो सुप्रीम कोर्टात सादर करतले. त्या उपरांत कितें तो सुप्रीम कोर्ट निर्णय घेतले. पूण म्हाका दिसता जर पर्यावरण उरलें जाल्यार आमी सगळे उरतले. जर पर्यावरण ना जाल्यार जी दशा उपरांत जी जाता, पावसाचेर ताचो परिणाम जाता, हवेचेर ताचो परिणाम जाता, सगळ्याच एकूण हवामानाचेर ताचो मोठो परिणाम जाता आनी ताचो परिणाम मनशाच्या जिणेचेर जाता. आमचें गोंय इल्लेंशेंच ल्हानशेंच, त्या मानान आमच्या गोंयांत 6-7 अभयारण्यां आनी हे सँच्युरीज आसा. ताका लागून गोंय बऱ्या तरेन प्रोटेक्टीव उरला. गोंयच्या पूर्व दिशेक म्हणजे सह्याद्रीच्या पट्ट्याक आमकां जंगल अजुनूय दिसता. ताचें कारण हे कायदे आनी ही अभयारण्यां. गोंयचें सगळ्यांत मोठें अभयारण्य हें मोलें महावीर अभयारण्य आनी ताका एडजसंट जें राष्ट्रीय उद्यान आसा तें आसा आनी थंय 200-250 एकराच्या परसय चड जागा, चड एरिया ही ताच्या अंडर कवर जाता. सो तो जो परिसर आसा तो अजुनूय पर्यावरणाच्या दृश्टीन असो फ्रेजायल असो एक तो पट्टो उरला. त्या उपरांत उरतात तांबडी सुर्ला, ज्या जाग्यार खुबशे रिजर्व फॉरेस्ट आसा. ताच्या फुडें गेले जाल्यार वाळपय आनी तांबडी सुर्लाच्या मदीं जी जंगलां आसा ती अजून तशीच आसा कायम. पण जर टायगर रिजर्व जालें ना आनी जर म्हादय अभयारण्य क्षेत्रांत जर कन्स्ट्रक्शनाचे किंवा विकासाचे समजा जर परवानगी मेळ्ळी जाल्यार हो पट्टो खंयच उरचो ना, हो काबार जातलो. राजकारण्याचे आनी जमनीचें कितें हें आसा कळना. जमीन दिसली काय राजकारणी हे आपले सगळे नियम आनी सगळे कायदे धाब्यार बसून हे ते जमनी कश्यो ताचेर विकास करतले. आतां हो विकास कसलो कांय कळना आमकां. पण त्या विकासाक लागून गोंयचे सगळे मातेरे जाता, गोंयची सगळी वाट लागता हाचो विचार कोणूच करना. गोंयांत वाग ना असो जो दावो करपी लोक आसा तो दावो पूर्ण खोटो आसा. ह्या पयलीं फॉरेस्टान गोंयच्या हे तांकां सॅल्यूट करपाचो. गोंयचे फॉरेस्ट आनी आतां मेरेन गोंयच्या भल्याचेच चिंतना. आनी तांणी स्पश्ट सांगलां की गोंयांत वाग आसा. तांणी कॅमेराचेरय ते वाग कशे तांचे मुवमेंट बी सगळे टिपल्या. भीमगडचें जे अभयारण्य आसा तें, मागीर अणशी म्हणून कर्नाटकांत आसा आनी फुडें मागीर दांडेली अशें हो जो कॉरिडॉर आसा तो वाघांच्या अधिवासाचो कॉरिडॉर. आतां थंयच्यान वाघ म्हादय अभयारण्यांत येता, ते तशेंच तांबडी सुर्लाच्या जंगलांत येता, ते तशेंच महावीर अभयारण्यांत येता. हो कॉरिडॉर आतां आमी म्हणूंक शकना की ते थंयच्यान येता म्हणून. पूण हो सगळोच जो अधिवास आसा हो वाघांचो अधिवास, हो पट्टेरी वाघांचो अधिवास आनी तो तसोच उरपाक जाय. जनावरांच्या निमतान, त्या श्वापदाच्या निमतान मनशाची जीण ही सुरक्षीत जाता हें खूब मोठें आसा आनी तें सगळ्यांनी मान्य करपाक जाय. जे निसर्गाच्या विरोधान वचून निर्णय घेता, जी डिसिजनां ही निसर्गाचेर हावळ हाडपी आसता, ती डिसिजनां ही मानव जातीचेरच हावळ हाडपी जाता ठरता. हें प्रत्येकान लक्षांत घेवपाची गरज आसा. खरें म्हणशें जाल्यार म्हादयचो जो आतां सद्या जो गोंयच्या बाबतींत जो फटको बसला गोंयांत म्हादयचो, त्या म्हादयच्या विशयाचेर सुद्दां हे टायगर रिजर्व एक मलमपट्टी जावपाक ठरता. मलमपट्टी अशा खातीर म्हादय जर वाचोवपाची जाली जाल्यार हे टायगर रिजर्व आमकां खूब कामाक येतलें. टायगर रिजर्व आसा सकयल जाल्यार वयर म्हादय आडोवपाक खंयच्याच गव्हर्मेंटाक शक्य जावचें ना. कर्नाटक गव्हर्मेंटाचेर दबाव हाडटले जायत जाल्यार हे टायगर रिजर्व डिक्लेअर जावप ही गोंयच्या दृश्टीन काळाची गरज आसा. गोंय सरकार म्हादय वाचोवपा खातीर
की ह्या म्हादय वाचोवपाच्या नांवा सकयल ना म्हणल्यार आतां मेरेन 100 कोटी तरी खर्च सरकारान केले आसतले. हे पयशे कोणाच्या बोल्सांत गेले, कशे गेले, कोणाक कितले दिले, हो एक वादाचो आनी हाजो विशय आसा. पण तरी सुद्दां म्हादयच्या बाबतींत जर आयजची जर परिस्थितीचो आमी विचार केलो जाल्यार म्हादयच्या बाबतींत गोवा सरकार हें बॅकफुटाचेर आसा. आनी सरकाराची जी वेळोवेळी जी कच खाऊ जे धोरण आसा तें ताका कारण आसा. म्हादयचो विशय जर आमकां स्ट्रॉंग जावपाक जाय जाल्यार सरकारान टायगर रिझर्व होच विशय धरून फुडें सुप्रीम कोर्टांत सुद्दां हो विशय बरे तरेन मांडपाक जाय. आनी त्या खातीर एक बरें शुद्ध एक सरकाराचे हेतू शुद्ध आसपाक जाय. जर सरकाराच्या मनांत जर आनी कितें आसा जाल्यार ताका केन्नाच आमकां सोल्युशन मेळचें ना. कर्नाटक हे खूब सिस्टमॅटीक म्हादयच्या विशयाचेर काम करता. सुप्रीम कोर्टांत तांणी गोंया परस खूब बरें काम केलां. तांणी डेटा लागीं केलो. आमचे कडेन कितलो डेटा तयार आसा हें सद्याक हो सुद्दां एक संशोधनाचो विशय जातलो. आनी जर तो आसा जाल्यार सुप्रीम कोर्टान आमी आमची बाजू खूब नेटान कित्याक मांडपाक शकले ना आनी कोर्टान आमची बाजू तितली गंभीरपणान कित्याक आयकून घेतली ना हो सुद्दां एक विशय आसा. आनी ताची जाप सरकारान दिवपाक जाय. ह्या विशयाचेर टायगर रिझर्वाचेर सरकारान जेन्ना सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केली ताचो पयसो जो आसा बरे लॉयर हायर केल्या. पयसो टॅक्स पेयराच्या हातूंतल्यान वता आनी सरकार ही आपल्या पद्दतीन उधळपट्टी करत आसा. हे चॅलेंज जेन्ना करपाक गेले तेन्ना त्या फाटलो हेतू फक्त लोकांक एक त्रास जातले इतलोच सरकार सांगता. ताजेर सायंटिफीक स्टडी जाल्या काय कितें, लोकांक त्रास कसो जातलो, लोक कशे त्रासान पडटले, खोतीगांवाक लागून लोक कशा त्रासान पडूना, पोंडलाक लागून सकयल जे पैकूळ आनी बाकीचे गांव आसा धडे बिडे तांकां कित्याक त्रास जावना हाची जाप सरकारान दिवपाक जाय. मोल्या अभयारण्य नंद्रण हो एकच गांव हो शिफ्ट जालो अभयारण्यांतल्यान. त्या लोकांचे बरे तरेन पुनर्वसन जालें. सरकार जर जबाबदारीन जर हे अश्यो ह्यो गोश्टी जर करता जाल्यार कोणाक त्रास जावपाचें कारण ना. जे नंद्रण गांवांतल्यान जे हे जाल्ले लोक थंयच्यान तांकां पुनर्वसन आयल्यान मोल्यान हातून केलें आनी ते आज तशे विसरले सुद्दां आपले जे दुख्ख आनी हें आशिल्लें गांव सोडपाचें तें आतां तांच्या मनांत कितलें उरलां हे बद्दलूय एक विचार करपा सारकी गजाल आसा. खोतीगांवाच्या जर गेले आनी थंयचो एक सर्वे केलो आजच्या घडीक आमचे खुद्द सभापती त्या परिसरांतल्यान येता. सो ते हे आदिवासी हातूंतल्यान आसा तांकां बरे तरेन तांचे सुद्दां जर मत जाणून घेवपाचो यत्न केलो जाल्यार ते सुद्दां बरे तरेन सांगपाक शकतले. मागीर म्हादयचेंच कितें जालां, म्हादय हातून समजा जर टायगर रिझर्व जाता जाल्यार कोणाचें कितें वता इतलेंच जातलें की कायदो चड कडक जातलो आनी ज्यो गजाली राजकारण्याच्या मनांत आसा जे हेतू तांच्या मनांत आसा तो साध्य जावचो ना काय कितें. थंय रावपी जे थळावे लोक आसा तांकां प्रोटेक्शन दिया. तांकां तांची अडचण जातली ते अडचणींत येतले तांकां असुरक्षीत दिसतलें अशें कितें जावपाक जायना. वन खातें आतां तो पूर्ण पट्टो जो सादारण वाळपयचे पयलो भाग तो मोल्या कुळें नेत्रावळी ताच्या मदीं कालें येता हो पूर्ण जर पट्टो पळयलो जाल्यार फॉरेस्टाचो त्रास कोणाक जाला तो कोणी सांगचें. फॉरेस्ट हे थंय जाच करपा खातीर बसलेच ना. फॉरेस्ट हे फक्त रानां वाचोवपा खातीर बसल्या. स्थानीक थळाव्या लोकां कडल्यान सहकार्य घेता आनी आपलें काम करता. फॉरेस्टाच्या विरोधांत थंय तक्रारी ना. आयज जर परिस्थिती पळयली जाल्यार फॉरेस्टान केल्ले जर जनजागृती पळयली आज शिकार सुद्दां खूब कमी हाजेर आयल्या. कोणी चुकून एखादी घटना एक रिपोर्ट जाता पूण तेंय कमी जालें. लोकांनी कोपअप केलें. म्हादय अभयारण्याच्या बाबतींत टायगर रिझर्वाच्या बाबतींत लोक कोपअप सहज करतले. फक्त तांकां त्रास कसो जावचो ना हें सरकारान पळोवपाची गरज आसा. सरकारान सुप्रीम कोर्टान अजून पयशे वगडावचे परस बऱ्या कार्याचेर पयशे वगडावपाक जाय. ह्या पयलीं जे पयशे गेल्या म्हादयचेर ते सगळे पयशे म्हाका दिसता टायगर रिझर्व जाले जाल्यार रिकवर जातले. कारण गोंयची बाजू ही न सांगता आनी कांयच चड प्रयत्न करनासतना घट जातली, सक्षम जातली. हे संपादकीय जर तुमकां आवडले जाल्यार ते तुमी लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी शेअर करा. अशेच विशय
आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. अशाच विशयाचेर विवेचन जातले आणि विश्लेषण जातलें. तुमचे कमेंट आजच्या ह्या एपिसोडाचेर आमकां कमेंट बॉक्सांतल्यान आमकां कळया. आमी तुमच्या कमेंटाक रावतले आनी ताचे वयल्यान जर आमकां आनी कितें ॲड करूंक मेळटा फुडल्या एपिसोडान जाल्यार तेंय आमी करपाचो आमी प्रयत्न करतले. नमस्कार. जय हिंद.